वेदर 3 पीपल जे टेंडर घेतलेले ESLन केल्लो म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां स्कीम फोट केली की आमकां पयशे नासतना खंय तरी लायट्यो ज्यो कन्वेन्शनल लायट काडून LED लायट घेवन ऑन सेविंग मॉडल आमकां स्कीम फ्लोट केली आणि त्या स्किमी भितर आमी ESLक घेतले आणि ESLन फ्लोट करून ते तेंचे कॉन्ट्रॅक्ट जाले. डायरेक्ट आमकां ते संबंध नाशिल्ले पूण मदले इतले लोक असल्या कारणान खुबशे त्रुटी सारक्यो जानासल्यो. सो आतां आमी तो शॉर्ट क्लोज केला. टोटल व्हॅल्यू ऑफ द टेंडर ओरिजिनल टेंडर वॉज 270 crores ऑलमोस्ट 270 crores फॉर 10 years ऑन इक्विटी टायप. इक्विटी म्हणल्यार कितें तेणी आमकां लायट्यो भाड्याक दिल्ल्यो आनी आमी ताका भाडे फारीक करताले. हे भाडे आमी कितले फारीक करताले 10 वर्सांक 270 कोटी. आता 2 वर्सां हे कॉन्ट्रॅक्टाचे जाल्ले पण आता हे शॉर्ट क्लोज करून ते आमी वी आर शॉर्ट क्लोजिंग विथ वन टायम पेमेंट तितले 25 कोटी आमी दिल्ले तांकां. उरलेले 106 कोटी आतां दितले आनी स्नेल आमकां उरलेले 8 वर्सां स्पेअर सप्लाय करून मेंटेनन्सूय करतले तेजे थोडे पयशे. तशेंच आमचे इनलँड कंपनी जे आमकां स्पेअर सप्लाय करून उरलेले 8 वर्सां आमचे डिपार्टमेंट आता रिपेअर करतले रिस्पॉन्सिबल जातले. तेन्ना सुविधा व ज्योस फॅसिलिटी म्हाका दिसता हांव आमचे हे मिनिस्ट्रीचे ताब्यात घेतरी आमच्या स्टाफाचेच न्ही खुबशे आमचे सिनियर स्टाफाचे म्हणजे जावं ते AE SE यांचे प्रमोशनां जायनासलीं हेय आमी सरकारा कडेन घेवन जे थोडे डिप्लोमा डिग्री होल्डर आमचे ड्यू टू फॉल्टी प्रमोशनल कितले वर्सां प्रमोशन तांकां दिवं नासतना दवरलेले पूण खंय तरी स्टक जावन उरलेले आसा तेंचे खातीर CMान एप्रूव केल्ले आसा. आता आमचे GPSंतल्यान वन टायम रिलॅक्सेशन फॉर अ नंबर इयर्स ऑफ सर्वीस हे म्हयन्यात जातले. पुलीस खातीर म्हाका दिसता हो जो सुवाळो आज आमी करपाचो आज जो केल्लो आसा इट इज ऑलमोस्ट 3-4 म्हयने लेट आसा. कित्याक जे दीस पावर मिनिस्टर जेन्ना हांव जालो तेन्नाच्यान हांवें ते प्रोसिजर चालू केलो. आज जर सिम्प्लिफिकेशन आमी एक बॅग दिता पूण एक टेंडर सेपरेट काडून ऑलमोस्ट 4,389 किट्स आमी हाडलेली आसा. ईच किट आमी आज बॅगान दिता. ईच किटा भितर इंडस्ट्रियल सेफ्टी बेल्ट हेल्मेट्स तशेंच कटिंग प्लाय स्क्रू ड्रायव्हर लायन टेस्टर शॉक प्रूफ इन्सुलेटेड हँड ग्लव्स हे सगळे एवरी टेंडर सेपरेट टेंडर करून स्टोरांतल्यान आमी हे प्रोक्युअर केला. स्पेसिफीक सांगता परतून जे सेफ्टी किट आमी दिला ते सेफ्टी किट परतून आनी दिवचे ना ताका रिप्लेसमेंट भाग आसतलो. RSL म्हणजे रिजर्व स्टॉक लिस्टा भितर आमी हे सगळे इक्विपमेंट आमी स्टोरान दवरतले. मोडले वा पिजले वा कितें जालें ताका तो जेईन वा येईन ते डिव्हिजनान सर्टिफाय करपाक जाय ते हाडून रिप्लेसमेंट दितले जशें बाकीचे सामान करता. हो सिस्टम आमी हे करपाचो विशय घेतलेलो आसा.